बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, आदार दी, तुजी खबर परगटपाक आनीक सगळीं तुजीं उतरां कर सगल्यांक तीं फायद्याचीं जावंक, आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका, म्हाका तुजें प्रवचन करपाक कृपा दी, आमेन. पवित्र आत्म्यान जो लोक व्हिडियो आयकतलो आनीक दुसऱ्यांक धाडटलो तांकांय तूं सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भर आनीक तांच्यो तूं चुकी तांकां वळखून दी, तांणी जिवीत आपलें नवसरून पवित्र जावपाक आनीक तांची कामां जी कितें आडकोन उरल्या तीं सगळीं तूं फुडें वचोन करून दी आनीक सगल्यो गरजो तांच्यो तांकां फावो कर, आमेन. आयज जावन आसा 1 तारीख नोव्हेंबराची, 1 नोव्हेंबर म्हणटा आमी, all souls and all saints day, सगळ्या सांतांचो दीस. हाली 2 नोव्हेंबर ऑल सोल्स डे फाल्यां. म्हणटकीर आयज सगळ्या सांतांचो आमी इगोर्ज आमगेली उगडास करता कातोलीक. आनी म्हाका दिसना यार कोण लोक सांत मांदिती आस मू. हो पळय कातोलीक सोडून गेलो आहा तो देवाचेर आड आहा आमगेल्या, जेजूचे तो लोक आड येयला आनी तो मागीर दुसरे आपल्यागे कितें कितें उगडलां, नांव जेजूचें रूप देंवचारा म्हणटाय त्यो खबऱ्यो चोयो. जेजूच्या आड येवन ती भायर सरल्याय आनी जेजू जेजू मग तेस्सां बोवाळ मारताय. जेजूचे तो आड येयना जाल्यार कित्याक इगोर्ज जेजून घडलोली. पयलो पाप साहेब आमगेलो जेजूगे आपोसल आनी हे कोण हे पळय इगोर्ज सोडून आतां दुसरी इगोर्ज आजरान इगोर्ज आहाय तेंगेल्यो, ह्यो पळय इगोर्ज ओपन केले ते कोण ते जेजूगे डिसायपल तेंगे इगोर्ज चलोवपाक. जेजूगेलो डिसायपल आपोसल म्हणटाय तो हो पिटेर. आनी जेजून सांगलोलें तुजेर हांव इगोर्ज बांदिता, तूं इगोर्जीचो लिडर. आनी लिडर म्हळ्यार कितें, देवागेली खुरपा इगोर्जीच्या वडिलांचे सदांकाल आहा. आनी हो लोक पळय इगोर्ज सोडून वयता, कॅथोलीक इगोर्ज सोडून वयता, तो जेजूगेलो फॉलोवर न्ही, डिसायपल न्ही. जेजू नांवान बोब मारताय ते ना न्ही. हें आमी बारीक कुयदाद घेवपाचो चोय, बायबलाचें देखून आहा मेळटा आमकां. कोलूय मेंढरागे रूप घेवन येतलो. येश कोन हे सगळे फटोवपाचे, जो लोक कातोलीक इगोर्ज सोडून गेला तो सगलो लोक होणा पडपाचो, तेंका आनी बरें कांय ना. आनीक आमगेले कातोलीक इगोर्जींत जो लोक पवित्र जियेला ते आमी सांत मो इगोर्जीन हेचो धोलो आहाय आमचे मुखार. ते कितें आमकां जेजू सोडून वचून तेंको रोजार करपा न्ही. आमी माजी ते इगोर्ज सोडून गेले तेंच्या भाशेन जाली माजी. आमी ते सांतां हाडना सायबिणी हाडना भोंवताय जाल्यार आमगे हो दुसरो न्ही तिसरो धर्म जालो माजी हो, तेंच्या पांय आमी जाले माजी. कोण कातोलीक इगोर्ज सोडून गेले तेंचे तेंगेले. हिंगा लंडना त्यो कितल्यो दिसपटायत, येश गेल्या केसो चर्च, तेश गेल्या केसो चर्च, इचो आम रावताय थिंगा हिंग साय इचो थिंगा 1 मिनट जाय इचो थिंगा आनी एक चर्च मोहा दोन आहा इचो येचो म्हजे मुखार एक दिसपट म्हाका, एक उज्यान एक दायान, 2 चर्च आहाय केसोल्यो कॅथोलीक न्ही. बेश्टेले हॉलान ते इगोर्ज म्हणटाय, एक दीस कितें येताय आनी आपल्याक धाडायताय थिंगा जालें इगोर्ज. ह्यो कातोलीक इगोर्ज न्ही. आनीक कातोलीक पळय आहाय ते सारके देवा गेले भक्ती आनीक ते पवित्र आसताय सांत पळय आहाय ते. आनी आमी तो पवित्र जेल जाल्यार आमी सांत जातलीं. सांत म्हळ्यार कितें, डायरेक्ट तूं देवा बोले. आनी तेका आज आमी रेस्पेद आनी मान दिताय. आज आज तेंचो आमी सगल्यांचो ऑल सेंट सगल्या सांतांचो नांव घेनासतना आनी नांव देखून गेले जाता सांतां आज इगोर्जी अशें करून लागीं बी खूंय आसले गेले जाता अशें करून रेस्पेद दिवपा तेंकां. आज मिसा देखून वयताय लोक कित्याक तेंकां रेस्पेद आनी मान दिवपा, तेंकां चेप काडपा आमी. तेंका लागून आमी कॅथोलीक आहाय म्हणून सदां सांगत तुमकां हांव. ना जावं कोणा मान खावपाचें आनी कोण आमची गोंड कातरपा आनी कितें आनी आमी कोणा गोंड कातरून भोंवपाचें ती कांय खबर आसपा नासलोली. आम मोनजाती भाशेन जियेवपाचें. कातोलीक तर धर्म संवसारान नासलो जाल्यार सगळे मोनजात जावपाचे लोक. नुवागे टायमाचे देव सगळे लोक मोनजात कित करून जालोली. म्हाजी देवान ती नुवा बोट बांदून लायली, म्हाजी बुट्टेल्यान सगळें मारले. अशें करून जावपा आमगे आतां संवसार सारको मोनजात जावपाचें. आनी आनी ओर्थ आसपा नासलो संवसारान रावपा. कोण कोणाक गोंठे घांस मारपा म्हूण खबर आसपा नासलोलें. आतां कातोली इगोजी लागून संवसारान कितें सुसेगपड कितें म्हणटा तो आहा थोडो उरला तो आमकां लागून कातोलीक इगोजी लागून उरला. कित्याक ती डायरेक्ट जेजूगे इगोज ती. जेजू आनी कातोलीक म्हळ्यार एकूच, तितूंत डिफरन्स कांय ना. फकत जेजू आमगे पातकां लागून मरपा पडलें सगळें आपल्याचें घेवन. पातकां को हे आमगे दुयेंसां आनी सगळें आमगेले पळय कितें कोश्ट आतां आहाय ते ऑलरेडी जेजून आपल्याचें घेवन मेलो जेजू. आनी आमकें दूख आनी कोश्ट सोंसपा आमकां कांय गरज ना. आम ती उतर म्हणूंक जाय आनी आतां आमगेले कोश्ट काबार. ओ आम पळय कितें इंग्लिशीन एक म्हणणें आहा, हांव तुगेल्या कोर्टान बॉल उडयत मो, the ball is in your court म्हणटाय आमी. दुसऱ्या होडा उडयता आनी म्हणटाय the ball is in your court मो. आतां तूं पळय तुगे कितें करपा जाय तें, हांव कांय मदीं पडना. आमी अशें करून ओ आमगे दुयेंसाचो कश्टाचो आनी त्रासाचो आनी कितें गरजां पळय आमगेल्यो प्रोब्लेम आहाय आमगे जिवितांतू तो बोल काण आमी देवागे कोर्टान उडोवपाचो. जेजू सगळें कोण गेला तें आमी फकत मानून घेवपाचें. आमकां परतून गेम खेळपाची गरज ना. जेजून हुरसाचें मन सगळें काबा केलें आनी तें मांदून वायट जिवीत सोडलो म्हणल्यार आयज सांज जायना. आमच्या मुखार देख आहा, आमकां देख तेका मागपा न्ही. आं जेजू ऑलरेडी कोण गेलो सातान फकत जेजूगे कार्य मुखार वयलें. आतां आमी आमी व्हरपा जाय तेशें करून. आतां हांव पळय हेंचो कार्य कोमेस केलां हांवें 2 म्हयने जाले सारके. तेश करून सगळें जाण एकले कॅथलिकान करपा जाय आमी, ना जाल्यार सांत तुमी जावपा पावपा नाय. पवित्र तो मनीस ना तो सांत जायना. हे सांता आमी फकत रिस्पेद आनी मान दिवपाचो. तुमी आंगवण करून तेंचे बरी धांवनाकाय. आंगवण केल्यार तुमी हे जाले फेरजी हांचे ते ज्युसां तेंचे भाशेन जाले तुमी. धर्म वसुलदार म्हणटाय तेश करून आनी सगळे कोण वायट पड कोताले लोक तुमी तेंचे भाशेन जाले. तुमी दुसरे हाडले धांवताय. जेजून म्हणलां it is finish, सगळें सोंपाडलें म्हणलां, काबार केलें म्हणलां कोणें, सोंपयलें सगळें हुरसाचेर. आनी तूं मागपा गरज ना कोणा कडेन. तुमकां सगळें all good things come from God सदां बोब माता तुमकां. सगल्यो बऱ्यो वस्तू आहाय तितल्यो देवा कसो येताय. कितलो वायट मनीस जावं कोणूय जावं तो किरमिनो देखून जाल्यार आयज देखून जिता आहा तो, जेली ना न्ही लायफ देखून सेंटेन्स पळय तो जिता आहा. म्हळ्यार ती आजून बरी वस्तू देवागे तो जिता आहा. तेका जिवीत जेलींतू नवसरून थिंगा देखून तेका मन्ना उगोत देखून येयलो जाता थिंगसा स्वर्गार वयतलो जिवीत नवसर जाता जेलीन देखून. म्हणटो सगल्यो बऱ्यो वस्तू देवा कशें येताय आनी आम सांताक कितें मागोंक वयताय. आमगे तकली चलता मातशें पूण all good things come from God. मागीर सांत कितें दितो तुका? सांत देव तूं म्हणटाय ना आम सांताक मागतले, सांत देवाको मागतलो. सांत मेलो काबार आनी मागतो कितें? सांत आहा स्वर्गार, तुगे हिंगसा स्वर्गार वायफाय लागोता बेश्टें चिंताय. आतां हांव घरांसा भायर सरलो म्हणटो हांव कामाक गेलो म्हणटरी म्हाका घरांतूय वायफाय लागना. हांवें डेटा म्हणटाय तो गेला मोबायलाचेर. आतां हांव वायफाय आनी हें सगळें कोत्ता तें मोबायलाचेर कोता, लायव्ह बी कोत्ता तें, वॉट्सएप बी चलता तें आतां म्हगेल्या मोबायल डेटाचेर चलता. मागीर घरांतूय वायफायचेर चलना कित्याक घरांतूय लागत तें वायफाय, तितलें डिस्टन्स आहा देराको देखून लागता पूण तेज्या भायर लागना म्हाजी. एश कोन तुमी संवसारान आसा न्हू सांतान स्वर्गारूच मारूंक कोताय तो. तुमी कॅल्कुलेशन मान चोयलां स्वर्ग खूंय कितू पयस, कितू मायल्स आनी कितू किलोमिटर पयस आहा तो. बेश्टें अशें करून देखून चिंतल्यार कळटो आमकां. तुमी सांतां खूंय मोल मारता, खूंय आहाय सांत? सांत तुमगे मागणें आयकोंक कोण ते देव? तेंका तुमगे उल थिंगाय घेता. आब्रामान देखून तेका सांगिलें आमची आख्खी ओपार घेयल्या ही सांताक लागून फाटीं घेयलो हें चोय चड टायम जालो ना, एक सुमन जालां. आब्राहामान देखून ते इफेर्न ना आसलो ते दादल्या सांगिलें हिंगसा कोणा दांड फायद ना मो आनी तुमी थिंग लोक सांताक कितें मागताय? सगळें कितें जाय तें संवसारान आहा मू, बायबल आहा मू संवसारान आख्खोय. तो तेणें चोवपा जाय मू जिते आहा त्या मनशांनी. उगोड्याय दोळे उगोड्याय. आनी ह्यो सगळ्यो रिती रिवाज आनी ह्यो कितें आंगवणो आनीक कितें तें सगळें बंद करयाय. जेजूच्या नांवान उलो मारता तुमकां हांव, जेजूच्या खातीर बंद करयाय. जेजू आपल्यागे तुमकां लागून कोश्ट घेवन कितू ताका मार पडलो तो खुर्साचेर आहा तेशें कोन्न न्ही तें. तेगे एक एक हाड जॉयंटांतुलें भायर सरलोलें. आनी हें तुमी कितें घेवन बसलें आंगवण करपाच्यो? तुमी बरें भोग आंगवण पड कोत्तो लोक बरें भोगपाना. हांव डायरेक्ट सांगो तुमकां, ही पळय आंगवण पळ केल्याय तेंगे जिवीत चोयाय तुमी कितको मेल्याय ती, सुण्या भाशेन मेल्याय ती. बरें जिवीत मेल नाय ती. हांवें हांव देखून जाणा सुण्या भाशेन मेल्याय, मांद्रे लागून पोण सोंसून आनी जाणें एशें कोन्न सारकें तेशें कोन्न ही आंगवण कोता तो लोक. आं स्पेशल सांगो तुमकां हांव आज सांतांगे दिसा लागून. ते सांत्यांक गुन्यांवकारी कोण नाकाय तुमी. सांत ऑलरेडी स्वर्गार आहाय, आपल्यागे सूख भोगताय सासनाच्या सासनाक. आनी तुमी सासनाचे सासना सांताको मागताय ती इफेर्नाल आसपाची. आनी सायबिणीको मागताय ती. सायबिणी सांतूय सायबिणांनी कोण न्ही, सायबिणांनी देव न्ही. सायबिणी सांतूय तुमी सायबिणी देव कोण नाकाय तेक आनी दुसरें मान दिनाकाय तुमी. एकू मान तेक सांता बारबरीच सेंट मॅरी म्हणटाय तेक आमी. आनी कोण सेंट गॉड मॅरी म्हणनाय तेक आमी. इगोजेन देखून नांव सारकें दिलें तेक. पूण आमगेलो तो मातशें हें चड जाता कितें कातोलिकांगेलें मातशें हेजे लिमिटी भायर वयताय म्हणटाय आमी गाडी चोय. मागीर एक्सिडेंट जायन तो थिंग काबा आतां आतां काबा जाता मनीस कितू जाय मेले रुखाचे मान गाडये कंट्रोल मेळना म्हाजी हो मोटरसायकलीचो. चोया कितू केश जाताय त्यो कंट्रोला भायर वयता गाडी ओवर स्पीड तो गेलो. आमगे कॅथलिकांगे ओवर स्पीड जाल्यात सारकें. आमी लिमिटीच्या भायर गेले. सांतांको मागताय सायबिणीको मागताय इतानी हें कातोलीक नांवाचें सांगिल्लें तुमकां. हें हें कातोलीक देखून सोडल्या कोता येत मो तुमी सोडयाय मो. तुमी तो पवित्र जाय न्ही कातोलीक कित्या न्ही तुमी कांय बरें करपाना तें. सांतांनी सायबिणी संवसार असो नाका स्वर्गार सांगिल्लें तुमकां ऑलरेडी. आनी जाणाय तुमी. आनी तुमी इफेर्ना वयतली सायबिणीको सांताको कोण मागताय तितली इफेर्ना. तुमकां बायबल आहा मू आब्राहामान जेजून न्ही तो ओपारीन घालून सांगिलां तुमकां संवसारांत तूं असो बायबल आहा मू ओपारीन सांगिलां जेजून बरें कोन्न. स्वर्गार सा मनीस येवपाक गरज ना मू. आमकां बायबल आहा आनी जेजू संवसारां मन गेला जेजून सांगिलां आपल्यागे नांवान देवाको मागाय मो तुमकां कितें मागों जाय जाल्यार एक एक भाशेन मागों जाता आमच्या हें मागणें. आनी दुसरी मागणें कितें दुसरो आमी हुकूम करपाचो दुयेंसा. जसो जेजून दुयेंसा हुकूम केलो चोय गेट अप एंड वॉक आनी त्यो सगल्यो वस्तू हांव म्हणल्यार पुरो जेजूच्या नांवान. हांवें इंग्लिशान हांव ते हेगे घेतालो तो गेटी भायर बसून आसलो तो हो पांगडो. पिटरान फकत कितें म्हळें गेट अप एंड वॉक. तेणें सांतां बोवाळ मारली, सायबिणी बोवाळ मारली. सायबीण तेजो जिती आहा मागीर तो कितको बरो तो उठोलो कितको न्हू पांगडो. आनी तुमकडे उठोंक जायना तुमकां सायबिणान सांज जाय. हें मातशें पोरक्यो खबरो सगळ्यो सोडून दिया. तुमी बरी भोगपा नाय सा डायरेक्ट सांगो तुमकां. दुसरी तिसरी पाट सांगता आयच्यान सांता कोणें सायबिणीको कोण मागोता तो बरें भोगपा ना. तो शिरापा हेणें मोत्तलो सुण्या भाशेन मोत्तलो. हे पडे सगळे आपोसल आसले संवसारांत तेणें कितू मिलाग्र केल्यो जेजू मन कोणाको सायबिणीको मागोन केल्यो. आनी तेजो सांत न्हय तेचेचो आज सांत जायना हाय. हे आपोसल पड आसले तेणी मिलाग्र करून आतां तेचो सांत जाले. आनी आतां देखून हेर देखून सांत आतां पडे आहाय आतां गोंय साहेब आनी हे ते तेणी कितू लोकांक हेल्प करून ते कितू मिलाग्र करून परवचण कोता हें कोता आसतना देवागे खबर सांगता आसतना कोता आसतना कोण मागीर आतां मन ते सांत जायना हे चोय. आमी ह्यो मिलाग्र करपा सुवातेर आमी तेंच्या फाटल्यान धांवताय. आमच्या देंवसरान न्हू तोंडा लोक मारलो आहा, मना लोक मारलो आहा, काळजा लोक मारलो आहा देंवसरान. ते मातशे उगडे आयत. हे सांतां हाडल्या धांवोन सायबीण हाडल्या धांवोन कांय मेळपाना. आख्खे फामिली तुमी सा शिरापा हेजे हेण मुतली पेसावान मुतली. ह्यो आंगवण करपाचें सारको झिरो करयाय. एक आंगवण कोन्नाकाय आयज सान हांव बोब मारता आतां एक दोन म्हयने जायत येयले कोंकणी जावं 1.5 म्हयनो जालो. हें सगळें मातशें सोडून दियाय. हें फळ कातोलीक फळ कोण सोडून गेले तेंच्या पास्ट हें सायबिणी कोण देखो मागप म्हणल्यार कोणा कडेन सांतां कडेन. हांव एक दीस असो गाडयां बसून आसलो, कितें काम करून बसलोलो येयन आनी एक चाक्को एक भुरगें येयलो, भुरगो आसलो व्हडलो जाणटे न्ही आसतलो 25 वर्सां असो. मुगे रोजरा कोण चोयलो आनी म्हणपा लागलो तुमी तूं कातोलीक हांवें म्हणलें वय तुमी सायबिणी रोजार कोताय न्ही म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें आमी म्हणून रोजार कोन हांवें म्हणलें ते फकत देवाको माग म्हूण सांगता, कितें म्हाकाय खबर नासलो तेदो. आतां 5 वर्सां जालीं खबरी, 6 जालीं आसतलीं. हांवें म्हणलें ना म्हणलें हांव म्हणलें ते म्हणलें नमस्कार कोन हांवें म्हणलें ती हांव म्हणलें ते फकत मागताय. आं बरें म्हणून तो गेलो आनी हांव मुगलें म्हणटून जालें हांव हुलोलो, हांवें आन्सर बरें दिलो म्हूण. पूण हेचो हात मुगे दोळे गळ्ळे चोय जेजून ते हितून बरें को सांगिलां की आब्रामा तेका सांगिलें मग कोणाक इफेर्द नासलो त्या मनशा तुगे भावां 5 भावांक सांगो हिंगसा स्वर्गार वचपाक मनीस कांय गरज ना मग स्वर्गा वयले तुमकां कांय नाका मग संवसारांत सगळें आहा म्हणून. आनी तुमी हिंगसा स्वर्गार गेलो सांतां सायबीण उलमान कोताय कितें तेरसा देखून वयर सांगिल तुमकां आनी तांकां फकत रिस्पेद दियाय म्हूण सांगिलां. ओके तेंगे मिसा गेली नोयना गेली कांय प्रोब्लेम ना, आम तेणी बरें जिवी सांगिल म्हूण आमी तांकां रिस्पेद आनी मान दिवपा वयताय, चेप काडूंक वयताय. तेश करून आमी तेंचे भाशेन जातली, तेंच्या बरी आमी जाय दाखयतली म्हूण संवसारां. तेणी 10,000 लोकांक केलें जाल्यार आमी 1 मिलियन लोकांक कोतली म्हूण, कित्याक आमकां सिस्टम आहा आतां. तेणें त्या पांयांनी चलोन आनी होड्यांनी वचोन केलें काम शिडा बोटींनी. आमकां आतां प्लेन आहाय आनी आमचो इंटरनेट वायफाय आहा. आमच्यान तेणी तर 1 लाख लोकांक केलें जाल्यार आमच्या 1 मिलियन लोकांक करपाक आमकां कांय न्ही एकल्या. हें तुमी हें कॅल्कुलेशन मारयाय तें स्वर्गार सांतां मागोन येतोलें म्हणटा तें कॅल्कुलेशन मारतो सारको काबार सुण्या भाशेन मरपाचें, तुवें मरपाचें आनी तुमगे पिळगी मरतली, कित्याक तुमी तांकां वायट शिकयताय आनी तेंचे मागीर मोती वायट उत्तें चोय. आमी सांतांको मागयलें सायबिणीको मागोन आमी देव पावना मो, देव पावना म्हणटाय ती म्हाजी. पयलीं देव पावना मो ती गेल्ली देवा सोड सांतान सायबिणी बोली गेल्ली मागो, थिंगाय काम जालो ना. मागीर सगळें बोट देवाचेर वयता तें लास्टाक. हांव तुमकां सोबे माजार सांगत आतां सांतान सायबिणी मागत तो मनीस सारको सुण्या भाशेन मरपा, सुण्या भाशेन जियेवपाचो जिवीत बरी. आयकाय बरें करून तेका लागून सांगत तुमकां व्हिडियो दीस भोव आयकाय ना तुमी मोती भरपा ना तें. तुमी देंवसरान तुमकां थाली मान मोत सारकी तुमगे बंद केलो आहा. आनी आमी चोय आतां आमी गोंयकारां हे फावट सांत आहाय बरें आहाय म्हणटा व्हेरी गूड. आतां आमची दोळ्या मुखार सांत मादर ट्रिजा जायन गेली चोय कालकाटाची सारकी जिवी सांत आमची दोळ्या मुखार. ल्हान भुरगीं आहाय म्हणून तेणें चोयलें ना आसतलें, तांकां तेंगे व्हिडियो बी घालून दाखोवया, तेगे लायफ बी कितें आहा तेंकां घालून दाखोवया, हें दाखोवया भुरग्यां. तीं कांतरां सिरियलां कॉमेडी तीं दाखयल्यार जाल्यार तुमचें वायटूच, भुरग्यांनी बरी भोगपा पावपा नाय तुमगेली वायट वायट सारकें. ह्यो पळय आमच्या दोळ्या मुखार मादर ट्रिजा सांत जायन गेली, ती कितें हॉलग मारताली आमचे भाशेन ना, तेणें आपल्यागे जिवीत आख्खें दुसऱ्या पासत जोरयलें जेजू भाशेन. आदार केलो सगळे फुटपाथीर लोकांक हाण सोडलो, रस्त्यार सोडलो भुरग्यां हाण तेन पोरां मोसकोन तांकां नवें जिवीत दिलें जेजू भाशेन. जेजून म्हणलो तेशें I come to give you new life म्हणून. तें देखून चोवपा आमगे दोळे आनी मन आनी सगळें आमगेलें बंद जालो आहा. दोळे आसून कुड्डे मो जेजून बरयल म्हणटा तीं तीं आमी चोय तें आमकां लागोता, कान आसून भेरी मो. आनी तेका हांव एड करता एक मोत आसून जनवरां हिंचो हें हांवें एड केलां आतां मुगेलें हें मोत आसून आमी जनवर जालें. हें सायबिणी गेलें सांतां गेलें हें करपाक देवस्पण, देवस्पण तें मागप म्हळ्यार कितें, तूं प्रेयर कोत म्हळ्यार कितें, देवस्पण जालें तें. देवा प्रे आमी देवा प्रेयर कोताय, जेजून सांगिलां ask anything with my father mo and he will do it to you in my name. Ask to the ask to my mother Mary and she will ask to my father and she will ask to me, she will ask to Holy Spirit and then you will get everything you ask. एश कोन खूंय आहा तूं मग तुमगे ओन बायबल कित्याक बरयताय? तेका लागून जेजून ती ओपार सांगलोली चोय आमी घेयलो ती. आपल्यागे पांच भावां संवसारां माय सांगोन धाडी मो ते इफेर्ना येवपा तेंगे दोश जालो आहा मो. मागीर आब्रामा तेका सांगिल्लें संवसारां सगळें बायबल आहा मो, पोत पोतून उगडास कोत्ता तुमकां हांव. आनी ही मादर ट्रेजा आमची दोळ्या मुखार जायन गेली. पळय मादर ट्रेजा सांज जाता आसतना आमी कितें कोतालीं, आमी कितें बरें केलां, आमगे मायन पायन बरें केलां वा आमगे तेदो शेपाय शेमाय देखून जिती आसली आमगे मादर ट्रेजा पळय काम कोता इतू वर्सां जिवीत बरी सगळीं जिती आसली. खूंय गेली सगळीं इफेर्ना गेली. मादर ट्रेजागे जिवो एग्जाम्पल, जिवो एग्जाम्पल आसलो आमच्या मुखार सारको जिवो. आतां गोंय सायबा म्हणटा कूड आहा, वायट ना तितून, तो एक देखून बरो एग्जाम्पल आजून कूड आहा म्हणून. पूण ही जिती जिती आसलोली आमच्या मुखार आनी ते लिवींग सेंट म्हणटाले ऑलरेडी जायत पयलीं डिक्लेअर केलो ते, she Mother Teresa is a living saint म्हणून. तेगे देखून कर्तुबाचें आमगे नदर वचना, मुगली वचना, आमच्या दोळ्या मुखार मेल ती, आमी तेगे मरण चोयली टिवीचेर. पूण आमी कितें जिवीत कितें आमी तेजे भाशेन केलें ना. आतां सासणाच्या सासणां सूख भोगीत ती स्वर्गार, आमी तेजे भाशेन जालीं, ही आमगे मेल्यान ती स्वर्गार गेली ना. कितें आमी जिवीत तेजे भाशेन करूंक ना आनी स्वर्गार कितें वयतलीं. सारको वचो, सारको वचो जितेलो एग्जाम्पल आमच्या मुखार आहा. तेजे भाशेन जाल्यार आमी स्वर्गार पावपाची. आमगे कोण मेल्याय ती जावं नाय कोण म्हणून इफेर्ना गेली. आनी आमी पळय हें ती पळय सांज जाताली, ती पळय बरी काम करता तेदो आमी कितें करताली, आमी टिवी चोयताली, गेम चोयताली, रेसलिंग चोयताली, फुटबॉल चोयताली, आनी कितें चोयताली, सारकी बिजी आसलोली संवसारां. आनी आतां आमगेले हितून गोंयकार एक सांज जाला चोय, आतां मादर ट्रेजा दवरया ते दिसान आज पळय एक गोंयकार गोंयकार भुरगो सांज जालो आहा, केस जातलो तेका मादर ट्रेजा देखीन तो कोणू हाडलो ना, सायबीण मागे चोयन कोण बरी भाशेन हाडलो ना, सांतांगे चोयन हाडलो ना जाल्यार सांत जातो हुंयचो खूंय सांत जाता कोणा ना आहा. आतां पाद आग्नेला तूं जावपा आहा निमाणो चल तेका सोडया. आतां हो तो सायबीण हेगे मादर ट्रेजागे जिवो सांत आसलो तेगे खबर उलयात, तेगे इदादीचे सांत आतां देखून कोण सांत जावपा आहा, तेगे जिवीत पड कोण चोयलां ते चोयन कोण मेले तो कोण सांत जावपा आहा ना. आजून कोण कोण न्हे गोंया सांज जावपा मनीस ना, हेजे ना लिस्टाचे ना कोण. पाद आग्नेला आहा निमाणो, पाद जुजे वाज म्हणून जालो, पाद आग्नेला हाटना दोन आज कोण सांज जावपा आहा ना. म्हणटच कोण पवित्र मेल ना तूं कळ्ळें तुमकां, डायरेक्ट कळ्ळें. हांवें सांगपा जाय सांत कितको जाता मनीस पवित्र मेल्यार सांज जातात. संवसाराक मिलाग्रो हें तें आदार करपाचो मादर ट्रिजान केलें तेशें करून. आनी तुमकां सारको इजी सांगिलां, कोणा फोन मारे वॉट्सॅपाचेर विचारे कितें जालां कितें जालां हें कोरे एशें कोरे जिवीत चेंज कोरे तुमगें सगळें बरें जाता मगो काबार. ती जिवीत कोण बरें कोण जाल्यार मागीर तुमच्या हातीन कांय ना तें, ती मागीर इफेर्ना तो वचपाची गोडे तुमगे रोजराचें दुयेंस बरें जाता तेंगेलें. पूण लास्ट शेवट कितें निमाण शेवट तेंगे इफेर्ना वचपाचो, बरें देखून जायन मागीर आनी दुयेंसान मागीर कोश्टांनी मरपा ती, मागीर लास्टाक इफेर्ना वचपाची. जिवीत न्हू सोरपाचें सारकें गरजेचें. जिवीत तूं न्हू सोरना जाल्यार तुका वायट जिवीत, सारकें कोश्टाचें त्रासाचें, कामाचे त्रास, कामाचे कोश्ट, आनी काम मेळना, त्रासां काम मेळटा, प्रमोशन मेळना, हें सगळें ब्लॉक, हे सगळे ब्लॉक हे. कित्याक जिवितां वायट आहा, आमी कितें आडायन दवरलो आहा जिवितां, ब्लॉक घायलो आहा आमी, कोणा भोगशिलो नाय, कोणाचें निड्डुकाय नाहाय, कोणाची जळटाय आमी. चड कॉम्पिटिशन आमकां जिवितां कॅथलिकांच्या. हें कॉम्पिटिशन सोडून दिया. आयज सांताचो दीस, सांतां सगळ्यांक मान दिताय आमी आयज. तेका वचोन हाती लायन फूल घालून तेका नमस्कार करूं नाकाय. सांतां वचोन कितले लोक हाती लायता, तांकां स्वता ते सांताक हात लायता तसो मागीर रोजार कोताय ती थिंग उबी रावन ती हात लायताय बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन म्हणटा थिंग रोजार कोमेस कोताय सांताक. सांतां आपोण तुगे चल हात लायल्याय मुगे मातशें देवाको माग तूं, आनी तें खबर ना कितें मागताय, मातसो एशें करून तुमकां बेश्टें सांगोता हांव, हांव कितको मागता तो सांगोता तुमकां. मातशें देवाको माग आनी मुगेलें मातशें काम करून दी. आनीक आतां जेजू खंय गेले तितून मदें राव आं, मातशें देवा कडेन माग. आसूं, कितें अशें कितें मागता आसतली. पूण हांव तेर्साचें कितको रोजार करता तें सांगो तुमकां. हांव हांव सायबी सायबीण माय म्हणल्यार सांतूय. हांव सायबीण माय म्हणल्यार देव न्ही. तूं म्हणच्या देवाको मागता मग सायबीण माय सांतूय. हांव सायबीणको कितको मागता तेर्स करता आसतना, रोजार करता आसतना, तेर्स कोमेस करता आसतना हें मागतालो कितें सायबीण माय तूं देवाच्या लागीं, जेजूच्या लागीं आनी पवित्र आत्म्याच्या लागीं मागोन म्हाका एक बरें काम दी, म्हजें काम वाडय चडय आनीक म्हाका सांबाळून दवर आयज. हें हांव जालें इतलें मुगे मागणें, कोणाचें नांव आनी कांय ना तितून. एचो एश कोन्न हांव तेर्साचें पड कितें मागोता नाजाल्यार एक होंड कोमेस करता आसतना मागता हांव सायबीण माय तूं देवाच्या लागीं, जेजूच्या लागीं आनी पवित्र आत्म्याच्या लागीं आमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घाल आनीक आमची सगल्यांची कामां बरी भाशेन दवर. आमेन. एश कोन्न हांवूय रोजार करतालो. आतां चड ओर वच जालें ना, आतां देखून 2 म्हयन्या फुडें जायत सा एश कोन्न सारकें देवां येयत सा. हेंच मुगे रोजार आसलोलें. सायबीण माय तूं देवाचे लागीं, देव बापाचे लागीं, जेजूचे लागीं आनी पवित्र आत्म्याचे लागीं माग म्हणून आनी म्हाका दी म्हणून. ना अर्द लोक फकत देवाको माग म्हणटा आसतलें जालें. हांव पयलीं तेशको मागतालो, आतां आतां म्हाजें म्हाका एशको मागपा येयलें. एशको माग मो तूं, तें सगळें रोंग. तूं सायबिणीको कित्याक मागोंक लायता? तूं कोण जनवारू? हांवें तशें केलां, हांव ना म्हणना, हांव जनवाराच्या पासून जियेलो, हांवें तशें केलां. तुमी कोताय तशें सोडय तें, सांतां कडेन मागपाचें सोडय. बायबलाचें फकत एकू बरयलो आहा, जेजून सांगलें डायरेक्ट सारकें, तूं मुगेल्या बापा कडेन माग आनी बाप म्हज्या नांवान तूं मागता तितलें तुका दितलो. सारकें सिंपल. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका, म्हाका बरें भलायकेन दवर आनी म्हाका देण्यांनी बरें. आमेन. तेका तुमी आमच्या बापा लायना काय, नोमान मुरी लायना काय 3 आनी आनी कितें एक मोहिमा आनी एक अनुद बापा आनी म्हणटाय लोक. एक आमच्या बापा 3 नोमान मुरी, एक अनुद बापा, एक मोहिमा बापा. हें आनी तुमगे मासाल आनी मान नाकाय कांय. हो मासालो आमगे जिवीत न्हू सोरपाचें. ह्यो आमच्या बापा नोमान मुरी पळय आहाय त्यो आमगे जिवीत वायट आहा तें बरें करपाचें. तें आयकोन देव तुका दितलो एशें ना तुवें मागणें केलें तें. तेका तूं कितें फावर मारता हाडटा सकल सायन मारता, आमी एक डॉक्युमेंट बरयलो म्हणटरी सकल सायन मार म्हणटा कित्याक तो व्हॅलीड जाता तो डॉक्युमेंट. ना तेका वालोर आसना, तुगे सायन ना जाल्यार पोतून धाडटाय तुगे तो कॉन्ट्रॅक्ट मागीर चल ना, पोतून सायन मार आनी पोतून धाड मो तुका पोतून येता ती रिटर्न येता, तुवें सायन मारल ना मो. तेश कोन ती आमच्या बापा नोमान मूर्त तूं म्हणनाय जाल्यार तुमगेली रोजार पोतून येवपा ना. जेजून एकू सांगिलां मुगे नांवान बापा कडेन कितें पडे मागताय तें तुमकां बाप मुगे नांवान दितो मो, मुगे नांवान बापा कडेन मागाय म्हणून. इतलें सारकें सिंपल. हें ल्हान 5 वर्सां भुरग्यां देखून सांगिलें जाल्यार भुरगीं सांगतलें बाये रोजार कर गो हेजेरी म्हणून सांगिलें जाल्यार तें तुका रोजार कोण दितलें कितें कोण तें चोय. जेजूच्या नांवान स्वर्गीच्या बापा हांव हें मागणें कोत्ता तुका जालें. आनी म्हाजी माग कितें मागपा तें आमेन म्हूण लास्टा. तुम सांतां कडेन सायबिणीको मागपाचें सोडयाय, झिरो कोरे ना तुम बरी को मरपा नाय, संवसारान तुमगे फामिली आनी तुमी बरी भोगपा नाय. हांवें दोळ्यान चोयल म्हूण सांगत तुमकां हांव आंगण कोता त्या लोकां कितें हें सारकें हाल्स, हें देवाचें हाल्स आड सारकें. चल रोजर आमी. Thank you Holy Spirit. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका, आमकां बरें भलायकेन दवर, कोवीड पिडा पयस कर, सगळे सांदे आमचे बरे भाशेन दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका, तेवदोमिराक बरी भलायकी दी. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका, कोलेताक शिंकपाक बरी मोत दी. भिंडांचें दुयेंस बरें कर. गारेब्याचेर आशिर्वाद घाल. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जॅकलिनाचे फामिलीक बरी करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जॉन्सीचे फामिलीक बरी करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. सुकोराचे फामिलीक बरी करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जॅसीक आनी एलिटाक लंडनाक बरें काम दी. जायत्या पगाराच्या घराचे लागीन गाऱ्याबेचेर आशिर्वाद घाल आनी सगळीं चिंतना तांची शांती पावय. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. हॅन्ड्रीक बेगीन बोटीचेर काम दी. काम दी. आनीक गोऱ्याब्याचेर आशिर्वाद घाल. आनी गोरेब्याचेर आशिर्वाद घाल. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बाप्पा हें मागणें कोत्ता तुका. बापा हें मागणें कोत्ता तुका. मांयची डायबेटीक सारकी बरी कर. मांयची डायबिटीज सारकी बरी कर. आनी कुडीक गोठायकी दी. आनी कुडीक गोठायकी दी. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बाप्पा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा मागणें कोत्ता तुका. क्रिसाचें काम बरें करून दवर. क्रिस्ताचें काम बरें करून दवर. आनी गाऱ्याब्याचेर आशिर्वाद घाल. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बाप्पा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान हें मागणें कोत्ता तुका. जिपोट आनीक जोकींचे फामिलीचेर आशिर्वाद घाल. जुपोट आनी जोकीचे फॅमिलीचे आशिर्वाद घाल. तांचे तांचो पोस्ट वाडोय आनी तांचे पगार वाडोय. पोस्ट वाडोय. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बाप्पा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बाप्पा हें मागणें कोत्ता तुका. मोरयाणाचे कान उगते कर. मोरेनाचे कान उगते कर. आनी कुडीक गोठायकी दी. आनी कुडीक गोठायकी दी. आमेन.